Hello everyone. Today I am at Agloti Sankodem village in Dharbandora Taluka, and today the news is a tiger, dead tiger, has been spotted in this area, in this forest at Agloti Sakolda. And today's date is 2nd May 2026. The tiger which is dead is supposed to be died at least 15 days or around 30 days in between, and it is cut into two parts now, so it will be very difficult to know what is the exact cause of this death of this tiger. The death of the tiger is reported very late, at least after around 20 to 30 days, and so let us see what will be the investigation report comes out. It is very rare to see a tiger, striped tiger in this area, and its death is very surprising. धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरियाच आसा, हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा, पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचे वास्तव्य आसा आनी हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हे दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें, आनी ते पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले, आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोड्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा. आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जीस वारके ते येयल्ले आसा. आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचें कारण मिमांसा ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते, आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय तेचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा. आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता. आनी आमचे सरकार आतां कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आतां गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लो आसा. आतां हांवें कोणाच्या नांवान रडपाचें तें बी कळना. कितें तें गेलें